सुरुवात गीत घेऊया R31 पेज नंबर 193 R31 Sacramental Raulolia Mogacha Jesus Sacramental Raulolia Mogacha Jesus सगळ्या आमच्या काळजान आमचे मुखार आयिल्ल्या आमच्या दुनियाक आमच्या सुरवंडराक आमचे मुखार हाजीर आसलेल्या आमच्याच सोम्याक आमी परतून एकदां भेट दिवंक आयल्या. तोच ह्या उद्याच्या रुपान ह्या भोवपवीत संस्कारान आमचे मुखार आमकां भेटूंक आयला. हो नवो दीस ताणें आमकां दिला. ही नवी सकाळ आमच्या जिवितान अदीक आनी अदीक ताच्या बरेपणान आमी जियोंक, अदीक आमकां मानता तशें हो दीस जावंक, हो दीस खिरीत भाशेन ताचेच येवजणे प्रमाणे चलतलो हें आश्वासन धरून आमी ताचे मुखार आयल्या. सगळ्या काळजान खालतिकायेन आमची मान बागोवन ह्या आमच्या सुरवंडराक आमी खिरीत भाशेन ह्या वेळार साश्टांगी पडून नमस्कार ताका आमी करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. खरेंच आमचो नमस्कार आमी तुका करता सोम्या. नवो दीस सुदैताना आमची सगळ्यो तरेचे बेसांवां तूं ओत्ताय देखून तुका नमस्कार आमी करता. हो नवो दीस तूं आमकां दिताय. नवी सकाळ
आयच्या दिसाक एक बरो पावस आमकां भेटूंक आमी तुजे लागीं प्रार्थना करता. आमचे शेतकार बाबा भयणां कोश्टवतात. पावसाचो वारो आजून येवंक ना. आपलें शेत केन्ना रोयतले, आपल्या जिवितांत केन्ना आपल्याक उत्पन्न मेवतले हाचो तांकां आजून आपल्या जिवितांत सोम्या ते आजून रावतात. ह्या तांच्या हुस्क्याक तूं तेंको दी. बरो पावस आमकां धाडून दी. ह्या वेळार आमचो उगडास सगळ्या आमच्या बाबा भयणांक जी पिडेन सांपडल्यात तांचो आमी करता. तांकां ह्या वेळार तुजे मुखार आमी घेवन येता. कोश्टवतात आपले पिडेंत, जावं ती कुडीची पिडा, मोनाची पिडा, जावं ती आपल्या कुटुंबान आसलेली पिडा. एकामेका सगळें बरें उतर ना, झगडीं झुजां, भायर रावपाचे हे सगल्यो वस्तू तांकां तूं राख. तांचो बरो परामोस कर. तांकां तूं आदार दी. मजत तांची कर. आमच्या मणिपूर आसलेल्या बाबा भयणीचो आमी उगडास करता. खरेंच जेसू आपल्या दिसा दिसपोट्या ह्या जिविताच्या कोश्टांनी आट्या विट्यांनी ह्या आमच्या बाबा भयणांक तूं राख. तांची जायतीं कुटुंबां निसणटणाक पावल्यात. जायते कुटुंबांनी तांचे वडील आसात ते मरून गेल्यात. भुरगीं ना जाल्यात. आवय बापाय जोडी मोडी शिकोडल्यात. मरून गेल्यान तांकां सासणाचो विसो आमी मागता. तांचे मदें समजीकाय आसूंक आमी मागता. झगडीं झुजां तांचे मदें फूट घालप, तांकां दोशी करप, तांच्याच कास्ता प्रमाणे जियेवप, आपलो अधिकार मागून घेवप हें सगळें तांचे मदें चलता. ह्या आमच्या मणिपूरच्या बाबा भयणांचो आमी ह्या वेळार उगडास करता. तांकां तुजे मुखार आमी हाडटा. तांचो बरे तरेन सांबाळ कर. तांचेर अधिकार चलयतल्यांनी पयलीं आपलें मन उजवाडोवंक तूं तुजो आदार दी. ह्या अधिकाऱ्यांनी पयले सुवातेर चलता तें झूज तांणी बंद करूं. तांचे मदें आसा तो वेगळोचार पयसावन लोकां मदें बरे तरेन भावपण शांती हाडूंक ते वावरून तांकां आदार दिसूं येता. थोडो वेळ जेजूक आमी पळोवया आनी ताचोय आसने तो आमचे मुखार आसा. तो आपले कृपेन आमकां भरूंक सोदता. हे जेजूक पळोवन ताची कृपा आमकां मागून घेवया. आमी गायन करूया गितां सॉंग D41, पेज नंबर 70. तुझे पाय मोशा देवा शांती ना मोशा ओम्या तू एकलोच म्हाका राखताय तू एकलोच आदार दिताय तू एकलोच
Tu eklos moso kilo, tus maka tirgol kotai. Sebelumnya, Tujuh pai moja deva Shantina Moshatmya Tujibai Mosha Deva Shantina Moshatmya Sorves Pora Cha Gopal Shatrautu Mocha Otmya To Eklos Moso Soda Borva so ani visva Tuche pai mocha deva Shantina mocha otmya Tuche pai mocha deva Shantina mocha otmya. पांचवा वेस ता चिरुत विश्वास दोहो सोदा रावताचे पात्यो गा तुझे उसके सोके Sorve poracha karsa Sabrimya Tuche pai mocha deva Shantina mocha otmya Tuche pai mocha deva Shantina mocha otmya. Koresh Jesu, तुझे शिवाय आमच्या जिवाक शांती ना. तूं एकलोच आमकां राखताय, तूं एकलो सोम्या आमकां सांबाळटाय. सांबाळ आमकां सगळ्या वायटांतली. बाळगून दवर आमकां तुज्या गोपान. हे वेळार आमची मागणी सोम्याक उबारुया. सांगुया ताका आमचे काळजाचे उतरे, आमची मोनाची भावना, जे कितें आमच्या जिवितांत चलता ते संकोच सोम्या मुखार आमी दवरुया. तोच आमकां सांबाळटा, राखता, तोच आमचो परामोस करता, तो आमकां चलयता, तो आमकां नीट मार्गार व्हरता. ताचे शिवाय आमकां दुसरो कोणूच ना. हे सोम्या मुखार आमी येवया, आमची मागणी ताचे मुखार दवरुया. A few days back, we remembered a saint of the youth, one of the saints of the youth, Saint Aloysius Gonzaga. And he was the son
of a rich Italian man who wanted him to follow in his footsteps. But Saint Aloysius desired to serve a different king, the king of heaven and earth, and told his father he wanted to become a Jesuit. Saint Aloysius removed himself from all the worldly things and set his focus truly on God. And here is a helpful prayer that can be the first step in obtaining a heart detached from worldly and material things and focus only on God. O Jesus, who chose a life of poverty and obscurity, grant us the grace to keep our hearts detached from the material things of this world. Let us understand that you are our only treasure, for you are infinitely more precious than all other possessions. Make us always mindful of your warning words. What does it profit a man if he gains the whole world but suffers the loss of his own soul? Grant us the grace to keep your holy example always before our eyes, that we may despise the nothingness of this world and make you the object of all our desires and affections. Amen. I come here before you to thank you, to adore you, to worship you, to thank you for the peaceful night I was given, to ask for abundant blessings, to ask you to change my heart, to ask you to mold all my thoughts and words and actions today. Lord, I come lifting up all the people who have died in Manipur and all over the world. I ask you to grant them eternal rest. I lift up all those hands that have been raised to non-violence. Strike them with your power, Lord, to raise their hands for righteousness and justice. Enlighten their hearts and minds, Lord, that they may do what is right. I lift up all those people who are suffering in this moment in Manipur. Fear of anxiety, hunger, thirst. I lift all of them up, Lord. Have mercy on all of us, on all those people, and give us the grace to remove that hatred from our hearts and pray for everyone. Pray for our political leaders. Pray for all those leaders, especially the Catholic leaders,
Enlighten their hearts and minds, Lord, that they may repent for what they are doing and come back to you and find their rest in you. Help me, Lord, to direct all my thoughts and actions from hatred to mercy and compassion. Thank you, Lord. Have you, Lord. Our hearts are made for you, O Lord, and they shall not rest until they rest in you. कोरेन सुम्या आमची काळजां आमचे मन सगल्यो आमच्यो कोरण्यो तुज्या मोहिमेक तुज्या बरेपणाक करूंक आमकां शिकय. पयस कर आमचे भितरली विकोटाय, पयस कर आमचे भितरलो स्वार्थ, पयस कर आमचे भितर एकामेकाची आसा ती दुस्मानकाय. मणिपूरची आमची भावा भयणां कोश्टवतात कित्याक तांचे मदें दुस्मानकाय चलता. तांचे मदें एकामेकाचो विंगास घेवन एकामेकाक जिते मारूंक ते उपरासतात. तांकां उदीक तांची मनां शांत कर. तांचे भितर आसलेले सगळे वायट तूं सायबा तांचें पयस कर. तुजे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या आत्म्या. काय बरें गायन आमी गायलां कित्याक तूं एकलोच आमकां राखताय, तूं एकलोच आमकां सांबाळटाय. जिवितान आमच्या येतेल्या हे सगळ्या प्रश्नांक फुडो करूंक तुजेच भायर आमकां शांती ना म्हूण समजूंक आमकां शिकय. आमच्या जिवितान जायते स्वार्थीपण चलता. जिवितान जायते वायट आमी चिंताव आनी करता. जिवितान आमच्या जायत्यो नाडबुदी आमी करता. जिवितान आमच्या दुसऱ्यांक आमी खाला उडयता. दुसऱ्यांची दुस्मानकाय इतली आमी करता की जिवेशी मारूंक आमी तयार जाता. मणिपूर आसलेल्या आमच्या भावा भयणांचो जीव संकोश्टान आसा. कोश्टवतात थोडी मरून गेल्यात. थोड्यांक आजून आसरो ना. घर दार सोडूंक तीं हांगा थंय भोंवतात. आपलो जीव राखूंक आनी सांबाळूंक हांगा थंय आसरो घेवन तीं आसात. जायत्या भावा भयणांक लासून तांचीं घरां तांकां निसणटण करून तांकां वाऱ्यार उबयल्यात. ह्या भावा भयणांक तूं सायबा आसरो दी. तुजी मजूर तांकां पावय. ह्या आमच्या मागण्या वरवीं तांकां धीर आनी बोरवोसो मेळूं. तांच्या जिवितान येतेले हे संकोश्ट पयस कर सोम्या. आमच्या केंद्र सरकारान बरे ते उपाय तांचे सगळे सोदून काडूंक हे वेळार आमी विनंती करता. उदीक तांचे सगळे तांणी शांती हाडूंक वावरूं. तांचे मदें वसता
ती विकटाय तांचे मदें वसता ते नोसाय तांचे मदें वसता ती दुस्मानकाय पयसांव तांकां कुरपा आनी बोड मागता सुमी तुझे पाय मोच्या देवा शांती ना मोच्या तुझे पाय मोच्या देवा शांती ना मोच्या ओज्ञा तू एकलोच म्हाका राखताय तू एकलोच आदार दिता तू सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या मानुएल थॉमस डिसुजा हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सर्गीचे सुख फावो करूंक मागुया आनी दुसरें तें आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या हालेलुया फेर्नांडीस ह्या आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत देवान ताकाय सर्गीचे सुख फावो करूंक हे भेटीन मागुया आयज आमच्या मागण्यान दवरुया एग्नेस टॅलीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया
किरीत भाशेन मागुया मणिपूरच्या लोकां पासत मणिपूरच्या स्टेटा पासत शांती थंयसर बेगीनूच येवंक आनी ह्या सगळ्या लोकांच्या काळजान देवाची शांती घाल म्हूण मागुया. आमच्या प्रशासना पासत मागुया. आमचे प्रशासनान जाता ते भाशेन ही शांती हाडूंक प्रयत्न करूंक आनी आपणाचो फायदो आसा तो कुशीन दवरूंक हे भाशेन सगळ्यांनी वावरूंक किरीत भाशेन मागुया. आमच्याय गोंयान नाका जाल्ल्यो तकल्यो वयर चडपाक लागलेल्यो आसात. कालांगूटचे पासत मागुया. जंय गरज नासतना बेश्टोच धर्मवाद करपाक एक प्रयत्न चल्लेलो आसा हें आमकां ह्या दिसांनी दिसती पडटा. मागुया किरीत भाशेन आमी धर्माच्या नांवान आनी धर्माच्या वस्तूंच्या आनी हेर इमारतींच्या नांवान असलीं झगडीं केस्तांवां निर्माण करिना जावं. आमकां सगल्यांक आमी देवाच्याच हातान घालुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, जंय आमचो थेवो आसा थंय आमचें काळीज आसा. आमचो थेवो कोण? आयच्या दिसा किरीत भाशेन आमचो थेवो जेजू क्रिस्ता सोवेन दुसरो कोण ना. आनी पवित्र मिसाचे भेटीन आमकां व्हडांतलो व्हड थेवो मेळटा. तो आमी देवाच्या उतरांतल्यान अणभवूंक आनी दुसऱ्यांकूय वांटूंक आमकां कृपा मागुया. आनी जायते पावटी ह्या संवसारी वस्तूंनी आमी गुल्ल जाल्या आनी देव आमकां सांगूंक सोदता, देव आमकां दिवंक सोदता तीं बरेपणां आमी चुकयल्यां. असल्या चुकीचें देवा लागीं हे मिसाचे सुरवातेक भोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो भरवसो आनी आमचें बळ. आमी इतलीं वसोक की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. ही आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. बागेन पावलून कोरिंतकारांक बरयले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भाव भयणीनो, जायतीं जाणां कुडी मासा पोरमोणें आपलीच बोडाय कोत्तात, तर म्हज्यानूय बोडाय दाखोवंक जाता. कोणूय आपली बोडाय सांगूंक फुडें सरता, तर पिसो कसो उलयता. हांवूय ती सांगूंक फुडें सरता. ते हेब्राव, तर हांवूय हेब्राव. ते इस्रायलीत, तर हांवूय. ते अब्रामाची सोंसोत, तर हांवूय. ते क्रिस्ताचे सेवक. हांव पिसो कसो उलोवन सांगता, तर हांवूय क्रिस्ताचो सेवक आनी ताच्या वोन ओदीक, कोश्टां वावरां ओदीक, बोणकोणीन ओदीक, मार फारांनी तांचे वोन भोव ओदीक. साबार पावटी मोन्नाचे तोंडीर पोरयान पावलां. 5 पावटी जुदेव्यांच्या हातांतलो 39 सोयती हांवें घेतल्यात. 3 पावटी म्हाका तोंक्यांचो मार पडलो. एकदां म्हाका फातरायलो. 3 पावटी म्हजें तारूं फुटून 1 दीस आनी 1 रातभर हांव दर्यांत उरलो. हिशोब नासलोल्यो भोंवड्यो, नदीचे संकोट, सोरांचे संकोट, म्हज्या देस भावांचे संकोट, विदेशांचे संकोट, शारांतले संकोट, ओरोणांतले संकोट, दोऱ्यांतले संकोट, फोटकिरे भावांचे संकोट,
हें सगोट म्हाका सांपडलें. वावर आनी कोश्ट, पुष्कळ जागरणां, भूक आनी तान, सोबार उप्रास, तोंडी आनी विगलेंपण हें सगोत हांवें सोंसलां. आनी हेर सोगलें सोडून म्हजी दिसपोटी घास सोगल्या पवित्र सोबेचे हुस्के. कोण ओस्कोत जालो जाल्यार हांवूय ओस्कोत जायना. कोणाक कोटी देख मेळ्ळी जाल्यार म्हाका ताचें झाड पडोनात गाय. हांवें बोडाय सांगची आसा जाल्यार म्हजे ओस्कोतकायेचें सांगतलों. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब सोगल्या तोळमोण्यांतलीं सोरेस्पोर बरे मनशांक निवारता. सगलीं बारबोर म्हणुया. सोगल्या तोळमोण्यांतलीं सोरेस्पोर बऱ्या मनशांक निवारता. सोगल्या वेळा सोरेस्पोराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सोरेस्पोरा सवें म्हज्या ओतम्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब सोगल्या तोळमोण्यांतलीं सोरेस्पोर बऱ्या मनशांक निवारता. म्हजे सांगाती सोरेस्पोराची किर्ती गाजयतात. एका ताड्यान सगलीं ताची नांव वखाणुया. सोरेस्पोराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सोगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब सोगल्या तोळमोण्यांतलीं सोरेस्पोर बऱ्या मनशांक निवारता. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तोकली पोंडाक घालून तुमकां कोदीस पडचें ना. दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्पोरान जाप दिली आनी सोगल्या आकांतांतलो तांकां निवारलो. जबाब सोगल्या तोळमोण्यांतलीं सोरेस्पोर बऱ्या मनशांक निवारता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. कुशे मोनान जी कोण गरीब ती कोरेंस बागी. सोर्गींचें राज कोरेंस तांचें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, संवसारांत तुमकां थेवे एकठांय करूं नाकात. थंय साणूस आनी कीड ते खावन इबाड करतात आनी चोर फोडटात आनी चोरून व्हरतात. पूण स्वर्गार तुमकां थेवे एकठांय करात. थंय तांचो इबाड करूंक साणूस वो कीड ना आनी ते फोडून व्हरूंक चोरूय ना. कित्याक तुजो थेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें. कुडीची दिवटी दोळो म्हणटच तुजो दोळो निवड आसत जाल्यार सगली तुजी कूड उजवाडीक जातली. पूण तुजो दोळो निवड नासत जाल्यार सगली तुजी कूड काळोखान बुडटली. ह्या पासत तुजे भितर आसा तो उजवाडूच काळोख जालो जाल्यार तो काळोख केदो व्हडलो जावचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. रिचा भावणीनो, थेवो ट्रेजर म्हणल्यार आमच्या जिवितान आमकां सगल्याहून चड म्हत्वाचें कितें? चड म्हत्वाचें आयच्या पयल्या वाचपान बागेवन पावलून सुरवात केल्या आयचें वाचप
जे आमी वाचता बोडाय सांगप. थोडे जाणांक आपलो हो थेवो जाल्लो आसा बोडाय सांगप. आनी कसली बोडाय सांगप? आपणाचीच. हांवें हें केलां, हांवें तें केलां, म्हाका अशें जालां, म्हाका तशें जालां. सगलें हांव, म्हजें, म्हाका. आनी बोडाय, म्हज्यान आनीक करूंक जाता, म्हज्यान अशें करूंक जाता, हांव हें कोत्तलो, हांव तें कोत्तलो. फकत बोडाय. आनी बागेवन पावलो खेरीत भाशेन म्हणटा हें पिशेपण, पिशां भाशेन उलयतात जाल्यार थोडो वेळ आपुणूय पिसो जाता. म्हणलां ताणें हांवूय पिसो जाता आनी पिसो कसो हांवूय आतां उलयतां. जरी तर बोडाय करप वो आपणाचेंच सांगप जाल्यार हो एक थेवो जाल्यार म्हजे लागीं जायतें आसा. आख्खी लायन ताणें सांगली व्हडली. तातूंत भितर जें ताणें बरें केलां, ज्यो भोंवड्यो केल्या, जे संकश्ट ताका घेवपाक पडल्यात, त्रास पडल्यात, धुमाळो जो ताका मेळ्ळा, वायटांतल्यान सावन तो भायर सरला, जैत वेला, हें सगलें ताच्या हे बोडायेन येवपाक शकता. हें सगलें जें ताणें केलां तातूंत तो बोडाय घेता आसतना खेरीत भाशेन हें घालता की ही बोडाय म्हजेच अस्तंगी न्हय, हांवें म्हजें म्हाका हें न्हय, पूण म्हजी बोडाय क्रिस्ता सवें. पूण हें सगलें जें घडये तुज्यान सांगूंक जाता तें म्हज्यानूय सांगूंक जाता. हे जे कोण पिश्या भाशेन आपणाचीच बोडाय करता आनी आपणाचेंच सांगपाक सोदता तांचे भाशेन म्हज्यानूय करूंक जाता. पूण हें सगलें क्रिस्ता सवें, क्रिस्ता खातीर. हो भयणीनो, आमची बोडाय कसली गाय? वो आमचो आयज थेवो खंयचो? घडये आमकां सगल्यांक बोडाय सांगप आनी आमचेंच सांगप हो थेवो न्हू. थोडीं जाणां आमी जायत्यो वस्तू करता पूण एक जाप काडना, कोणाक कांय कळूंक दिना. जे भाशेन आमी म्हणटा उजव्या हातान केलें तें दाव्या हाताक खबर ना. जायतीं जाणां गुप्तीं जायत्यो वस्तू करता, जायत्यो वस्तू सोंसता आनी त्योच वस्तू खेरीत भाशेन देवाक भेटयता. होय एक थेवो. आयज आमचो थेवो खंय आसा? जाल्यार जेजून आमकां खेरीत भाशेन शुभ वर्तमानान उलो मारला. थेवे एकटावपाक पडटात, ते थेवे बेश्टेच येना. आनी थेवे जरी तर एकठांयता जाल्यार कसले थेवे एकटावपाचे? ह्या संवसारी थेव्या फाटल्यान तुमचो वेळ विबाडनाकात. ह्या संवसारान तुमकां थेवे एकठांयच करनाकात अशें जेजून म्हणलां. म्हणटूच आमचे थेवे जे आमी एकठांय करपाक जाय, थेवो म्हणटा तो एकठांय करपाकूच जाय. पूण करात खंय? स्वर्गार. देवीक थेवे. जे थेवे कोणाच्यान चोरून व्हरूंक जायना, जाका कीड लागना, जे पिड्ड्यार जायनात, तसले थेवे. आनी असले थेवे फकत आमच्यान देवा लागीं भाव भयणीनो एकठांय करपाक जाता. आनी हे थेवे एकठांय करचे पासत पयले सुवातेर आमचेंच मन, आमचेंच काळीज आमी देवाच्या हातान दिवपाक गरज. कित्याक देवा विरेत आमचे लागीं थेवे उरतात तसले, सदांच तोगतात तसले आमचे लागीं नाच. जाल्यार जेजू खुद एक थेवो जो बापान आमकां दिल्लो ताकाय आमी एकठांय करपाक दुबा विरेत एक वस्त कशी न्हय, एक दवरपाची वस्त कशी न्हय, पूण हो थेवो सदांच आमच्या काळजान उरता तसलो थेवो. आनी हो थेवो जेन्ना आमच्या काळजान आसा तेन्ना दुसऱ्यो जायत्यो वस्तू आमचे भोंवतणी घडटात. दिसाच्या दिसाक आतां आमकां जायतें पळोवंक मेळटा, जायतें आयकूंक मेळटा, जायतें अणभवूंक मेळटा. थोडे फावटी आमी कितें पळयता, कितें आयकता आनी कितें अणभवता ताची आमकां सारकी म्हायती ना, समजनात त्यो वस्तू कितें घडटा तें. जाल्यार एक थेवो जेजू क्रिस्त जो बापान आमकां दिला, तोच आपणाचो थेवो कसो एक व्हड साक्रामेंत आमचे पासत करून दवरता. तो म्हणल्यार पवित्र मिसाची भेट. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन जो थेवो आमी अणभवता, जेजूचें मांस आनी रगत घेवपाक आमकां दर दिसाक हो सयेग दिसाच्या दिसाक घेवन आमी कितलो एकठांय केला गाय. एकठांय करप म्हणल्यार हो थेवो ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं जो बदल आमच्या जिवितान येवपाक जाय, जी नवसरणी आमकां येवपाक जाय ती घेवप. नवसरणीक हाडूंक आमकां दिसाच्या दिसाक देवाचें उतर उलो मारता. हें देवाचें उतर कितलें आमच्या काळजान भितर येता,
कितलें आमचें जिवीत ह्या देवाच्या उतरान आमी बदलता, कितली आमी ही घोटाय ह्या आल्ताराचेर तावन आमकां मेळ्ळ्या ती घेवन आमचें जिवीत बदलूंक तयार आसा. भाव भयणीनो, हो थेवो आमकां मागुया. घडी आमकां जायत्यो आडकोडी आसात, हो संवसार आमकां जायते भशेन ओडटा, बुलयता, फटयता, सोतायता, संकोश दिता, हें सगळें आमकां आसतलेंच. पूण तातूंत भितर भाग्योन पावलो भाशेन हें सगळें जें हांव करतां तें फकत क्रिस्तांव पासत हें आमच्यान जरी तर खरेपणी म्हणूंक जाता जाल्यार आमचो थेवो आमकां मेळ्ळा. तर आयच्या दिसा ही कृपा आमकां मागुया. आमी आमचें मन, आमचें काळीज देवाक दिवंक आनी ह्या पासत ह्या संवसाराच्यो वस्तू ज्यो आसात त्यो एकठांय करूंक भोंवचे बदलेक जेजू जें आमकां दिता तें आमी करूंक, देव आमकां दिता तें आमी अणभवूंक, आनी हें अणभवून ज्यो जबाबदाऱ्यो आमकां दिल्ल्यो आसात, जो वावर आमकां ह्या संवसारान देवान दिल्लो आसा, ह्या संवसारान आमी आससर तो आमी बरे भाशेन करूंक, देवीक थेवे एकठांय करूंक आमकां कृपा मागुया. पांयोन घेवया C21 पेज नंबर 37 C21. कितें घालताय त्या ओंठ्याक, कितें घालताय ते काळशीक, यादीक तुझ्या उदाहरणांत आमकां दिलान मनशाची वावरांत तुझ्या उदाहरणांत म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पद्याच्या वैभवान उत्सर्गीक तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उत्सर्गीक तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपूर गोठुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयण्यांचीय काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदतां, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. तुजो थेवो आसा तुवें तुजें काळीजूय आसतलें. तुजो थेवो कितें? तुजो थेवो कसलो? आनी तुजो थेवो तूं कोणाच्या हातान दवरताय? देवीक थेवो एकठांय करूंक आमकां सगल्यांक कृपा फावो कर म्हूण मागून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणीत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतलीय वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें.
मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित्र तूं संस्कारान भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आखीच तुका एकपडटा तुका एकवटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण, तुजे सवें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. फाल्यां 24 तारीख सांत जुआंव बावतिस्ताची आमी परब मनयता. सकाळीं 7 वाजता मीस जातलें. आमी सगळीं जाता ते भाशेन फाल्यां 7 वाजता मिसाचे भेटेन भाग घेवया. तशेंच आमचे फिरगोचेन आमी सांजेच्या वेळार आमची तरणाटीं सांजावांची सेलेब्रेशन घडोवन हाडटात. आमी सगळीं वांटो घेवया एक पवित्र सभा कशी आनी बाराबर येवन आमी ही समरमणी करुया. ज्यो वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज आमच्या तरणाट्यांनी घडोवन हाडलेल्यो आसात तांकां आमचो पाठिंबो दिवया आनी बाराबर येवन आमी ही समरमणी करुया. जुआंव बावतिस्ताची परब कमर्शलायज करपाक जायते तरेचे प्रयत्न चल्लेले आसात. आमी ताका बळी पडचे न्हय. जायते जाण वेगवेगळे तरेन नाका जाल्लें उलयतले. जायते जाण आपण सांत म्हूण दाखयतले आनीक आपण करता तें बरें म्हणून दाखयतले. आमचे दोळे उगडुया, सारकें समजुया कितें जाता तें. आनीक आमचें जिवीत आमी जुआंव बावतिस्ता भाशेन करपाक प्रयत्न करता आसतना जरूय जुआंव बावतिस्तान सेलेब्रेशन करूंक ना,
पूण ताचे नांवान आमी जेन्ना हें सेलेब्रेशन करता तेन्ना आमकां एक समुदाय कशी एक फामील कशी बाराबर येवपाक हो एक सयेक आसा तो घेवन बरे भाशेन नितळ मनान नितळ काळजान नितळ वाटेन आमी हें सेलेब्रेशन करुया. फिलोमेना आंजेलिका आंताव ही भयण सोंपून गेल्या. फाल्यां सकाळीं 10:30 वाजता तिचो इंतेर जातलो. भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी आमच्या घरांत आमी तेर्स करता आसतना आनी मागणें करता आसतना मणिपूरच्या लोकां पासत मागुया. जायती परिस्थिती बिगडलेली आसा. जरी तर आमी मागणें करिना कांय कारणाक लागून जाल्यार ह्या कारणाक लागून तरी आमी आमच्या घरांत तेर्स मागणें करपाक बाराबर मेळुया. सगळीं आमी खतखत्यान देवा लागीं मागता तेन्ना देव आमचें आयकतलोच हो विस्वास भावार्थ दवरुया. आनी ह्या लोकां पासत तशेंच आख्ख्या आमच्या देशांत आनी आख्ख्या संवसारांतूय शांती सांबाळ म्हूण आमी देवाक विनवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार गायन घेवया. F16 पेज नंबर 93. F16. विसाची भेट आतां सोंपली, क्रिस्ता शांतीन घरा चोल्या, स्वर्गीक कृपा